Like, subscribe and get notified. The villagers of Mayam under the banner of Mayam Bhuvimochan Nagrik Kruti Samiti have given a strong reply to Chief Minister's taunt to Mayankar not to oppose development. They gave a firm reply to settle the evacuees' property issue first, which has been promised for years, and then bring any projects. We have never opposed development, they told the Chief Minister. Mayankars are opposing the settling up of the International Law College in their village without settling the evacuees' property issue. उद्घाटन करताना माननीय मुख्यमंत्र्यांनी एक विधान केले की मये लोक जे आसा ते विकास कामांक अडथळो हाडटा. तर आमकां सांगून दिसता की मयेच्या लोकांनी विकास कामांक हो अडथळो केन्ना हाडूंक ना. आता अडथळो जर येता थंयसर जाल्यार तेच्या मागची कारणांय वेगळी वेगळी आसतली. त्या कारणाच्या मुळाशी पयलीं वचपाक जाय. आमची विनंती आहा सरकारा कडेन की सरकारान ह्या ज्या जमिनीचेर हो कायदा महाविद्यालयाचो प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता ती जागा कशी आसा, त्या जागेचेर कोण कोण रहिवासी आसा किंवा त्या जागेर शेत भात किंवा इतर ज्यो गजाली आसा तेची पूर्णपणे अभ्यास आयज विद्यमान सरकारा कडेन ना असो त्यांच्या भाशा वयल्यान आमकां दिसून येता. ह्या गोष्टी संदर्भात आमची नागरीक समितीची एक बैठक जाल्ली फाटल्या 15 म्हयन्या पयलीं, आनी ह्या म्हयन्या पयलीं आमी आमच्या आमदाराकूय लक्षांत हाडून दिलें की हो जागो जो आसा तुमी जो सजेस्ट केल्लो आसा तो ह्या प्रकल्पाक फिजिबल ना, कारण तेच्या फाटलीं कारणां जी आसा ती वेगळी वेगळी आसा. म्हणून प्रामुख्यान अंत्योदय तत्वाचेर हो प्रश्न सोडयात, प्रत्येक मनशाक मयेकारांचो हक्क दियात आनी त्याच्या नंतर प्रकल्प न्हू कितें जाय ते बरे बरे प्रोजेक्ट मय मतदारसंघान हाडा किंवा मय गांवांत हाडा. मयेकारांचो केन्नाच विरोध आसचो ना. धन्यवाद. मयेकारांक सरकारी उद्योग आमकां इच्छा आसा व्हडले प्रकल्प जावचे अशे, आनी सरकारान ते प्रकल्प हाडटा आसतना येवजून पळोवपाक जाय आपूण पयलें उतर कितें दिल्लां मयान. सगळे घराचे प्रश्न सोडयल्या उपरांत तें काम करपाचें. ते घराचे प्रश्न अपूर्ण आसतना थंयसर अशे प्रकल्प व्हडले हिरिरीन थंयसर सरकार भाग दाखयता मयेकारांक राग येतलोच.